आमी आयज पळयलें की ड्रग्स हो गोंयच्या कानेकोपऱ्यांक पाविल्ले ह्या बीजेपीच्या सरकारान आनी खास करून मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचे पयलीं 70 केटामाइन ड्रग्स सापडलेले आनी तातूंत बीजेपीचे ऑफिस बेरर सापडलेले डायरेक्टरेट ऑफ रेव्हेन्यू इंटेलिजन्स हांणी ती रेड मारलेली आनी ते ड्रग्स हे केल्ले. आयज कोलवाळे झेलींत ड्रग्स रॅकेट क्रॅक केल्लें आसा आनी तें गोंयच्या पुलिसां खातीर न्ही, हें दिल्लीचो क्रायम ब्रांच आनी तेलंगणाचो नॅर्कोटीक सेल हांच्या इन्फॉर्मेशना मेळोन ते जेन्ना रेड मारलो तेन्ना हे ड्रग्स सापडले. हाचो अर्थ गोंयच्या स्कुलांनी, गोंयच्या गांवांनी आनी जेलींत सुद्दां ड्रग्स पावोवपाचें काम गोंयाक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतच्या होम मिनिस्ट्रीच्या नेतृत्वा खाली हें घडटा आनी हातूंत आमचे पिढ्यांतली पिढी काम काबार करतात. बीजेपी स्वताक देश के रक्षक म्हणटात आनी ज्या तरेन ते गोंयकारांक वेगळे वेगळे रुपान मारतात तें पळयलें जाल्यार हे गोंयचे रक्षक न्ही, हे जाल्यार गोंयकारांक मारपी राक्षस. आनी ह्या हेजेर गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान जबाबदारी घेवन आपले ह्या पदाचो इमिजिएटली राजिनामा दिवचो, नाजाल्यार गोंयच्या राज्यपालान ताका सॅक करचो आनी मुखाल्ल्या पिढीक मारचे पासून सेव करचें.